शिक्षण दिवपाक तशें ताणें म्हणालो आमगेले ओडिया भाशेचो महान विद्वांस महान रायटर तो प्रोफेसर प्रफुल्ल कुमार मोहंती तांकां पळया म्हणून आमी निमून घेतले आनी तो आयलो ताका हांव तुमगे सर्व जनां तर्फेच्यान स्वागत सांगता. आनी आमगेले आयच्यो वरेज म्हणत आमी वरेज म्हळ्यार ब्रायडग्रूम महाबळेश्वर सेल ताका हांव विश्वकोंकणी तर्फेच्यान आनी तुमगे सर्व जनां स्वागत सांगता. आनी आमगेल्याची बाकी फॉर आमगेल्याची वी पै फर्नांडीकर ताका आमकां वळख जालो तो आमी निमगे येता म्हणालो आनी एक ज्ञान दिता आनी मागीर गेलो हांव कोणा देव म्हळ्यार टी ए पै तागेले खासा दोस्त तो मस्तपटी आमगेले सिंडिकेट बँकाच्यो हाजे जुबली वेळार आयला तो तागेले हांव लॅक्चरशीप राय केला न्ही महाएक चिंतक ताका हांव तुमकां सर्व जनां तर्फेच्यान स्वागत म्हणटा. आनी खंयचेंय एक काम जावंक जाल्यार ताका एक म्हूर्त म्हूण आसा. हो म्हूर्त म्हळ्यार एका वर्स फुडें आमगेलो मोहनदास पै TV मोहनदास पै ताका आमी सुमार वर्सां लेखता जाय ताका पळोवका ताणें उरलो का ताणें आमगेलें काम पळोवका म्हण कोंकणी खातीर तो आयलो आनी ताका इतली इम्प्रेस जालें की तुमी साहित्या विशीं इतले पुरो बुक्स आसा म्हण ताका गोत नाशिल्लें भविश्यात ताणें काय 200-300 बुक्स आसचे बरें कोंकणी कसं जालें आसा म्हण जाल्यार आमगेले 2000 वयर बुक्स आसा म्हण पळोवन ताका बारीक आश्चर्य जालें आनी तो सटकल म्हणालो कसो म्हळ्यार तुमी 1 लक्षाची एक प्रशस्ती तुमी बेस्ट बुका खातीर दवराची तें हांव डोनेट करता म्हणालो. तो हाजी मस्तील काम आसता का तो खंय कितें म्हणून खंय वचून हाजी विदेशांत हांगा आयला आतां वचपाक पांय सकाळ विदेशाक वचतालें न्ही तशें करून तो आयला आनी आमी हो दीस आमकां पवित्र दिता म्हळ्यार आज आमगेले कुळार गोंय स्वातंत्र्य मेळची फाय जाल्यार आज आमगेले मुख्यमंत्र्यान सेकंड सांगला म्हणके गोवा त्या परदेशांत धांवडा येयले दीस आज हो डिसेंबर 18 आज एक पवित्र दीस आमकां पुरो कोंकणी जनाक कित्याक म्हणून आमी भायर गेले तांकां धांवन गेले आमी मलगडे तसो तांकां आज कोंकणी आमगे राज्य एक स्वतंत्र जालें म्हळ्यार दिसाचें उडगासकाट केतिर आज आमी हांगा मेळ्ळे न्ही जाल्यार आमी पांय परत केन्नाय करत आशिल्ले जाल्यार आज इतली जन मेळच्याक आनी आमी इतलो बरो समारंभ एक ऑर्गनायज करूं का आमी म्हळ्यार कोडयेला मंगळूर लागून हांगा येवं आनी म्हाका तुमकां पळोवच्या बरो आमकां प्राय जाली आनी कोण म्हणटा आमगे प्रशांत नायक तरणाटो कोंकणी भाशा मंडळाचो गोंय कोंकणी भाशा मंडळ अध्यक्ष तो आनी ताणें आमकां अभ्यास आमी पुरोच आमगेले तरणाटे आसली तुमी हांगाच केले म्हणून धर्मत्ताय केला तेका आयला जाल्यार तुमी मेळची जेन्ना मेळूंक जावा हे समारंभ आमी इतले संदर मांडून हाडच्या कारण मिस्टर प्रशांत नायक ताका हांव स्वागत सांगता. आनी आमगेले डॉक्टर P. दयानंद पै तो आमगेलो विश्व कोंकणी केंद्राचो चेअरमॅन ताचे पशी चड कसो म्हळ्यार आमी ह्या कोंकणीचें काम सुरू करतना आमकां कर्नाटकाचे 2 जाण मेळ्ळे एकलो दयानंद पै एकलो रोनाल्ड क्लोसो म्हण हांव केन्नाय सांगस हे 2 जाण आमकां कोंकणी मातेल 2 दोळ्या म्हण केले म्हण इथं म्हळ्यार आमी तांचे दुड्ड निमगो म्हणना कसं अशें म्हणटा असं एक उदारदान इमानने कोंकणी खातीर विशेष अभिमान प्रिती विश्वास एक ताणें हृदयान धरून घेतला तसं दयानंद पै आज तो तशींची मस्तील काम आसता का आनी मस्ती कडेन आपयताली. दयानंद पै म्हळ्यार एक गोड्डा चिट्टूसो पुरो जणांक एक गोडतो आज 15-20 काय 30 वर्स लागून म्हाका पळयता कोणालाय विशय ताणें वायट हाडटूच ना सांगची तां कसलें ना आनी म्हगेल्या विशयान ताका मस्त्यान सांगिल्लें आसा वायट जाल्यार तें ताणें म्हगेल्या व्यक्त केलें न्ही आमी गेल्ले दिसा कितले ताका चक्क म्हणून तशी तसले मनीस तें आमी कोंकणी भाग्य म्हण लागता. आज मोहनदास पै आनी डॉक्टर दयानंद पै हे 2 जाण मेळ्ळे न्ही आज आमी एक जोड समारंभ घे आनी विंगड कार्यक्रम घालून घेतला ते आमी हाजे खातीर हांव दयानंद पैकी हांव ताणें सांगता म्हाका जाल्यार हांव ताका स्वागत सांगता. अशी तुमकां विशेशतान सांगचें म्हळ्यार विश्व कोंकणी केंद्रा विशयान तुमी मस्ताय करनाचे बरो अर्थांची आमी 50 लाख रुपये विद्यार्थ्यांक इंजिनियरींग आनी मेडिकल स्टुडंट्सांक आमी दिला 50 लाख रुपये 160 जाणां दिला ताका कारण आमगेले मोहनदास पयले एक आमी एक नवं विजन केलां फुडें पुरो बस्ती वा मनशां विजन म्हणटाले आतां TV मोहनदास पै विजन म्हणून घेतला 25 पॉयंट प्रोग्राम तो केला आनी वर्स चड जाता आतां 30 केवर पावला आमी कितले पावता म्हळ्यार इट इज ऑल इन द इंट्रस्ट ऑफ कोंकणी लँग्वेज नॉट ओन्ली लँग्वेज लिटरेचर नॉट ओन्ली लिटरेचर इट इज फॉर कोंकणी पिपल ताणें सांगचें म्हळ्यार खंयची भास ती जनान उलयल्या मात्र भास ते जनान व्हरका म्हळ्यार कितें तर मस्तीतली योजना आसा तांकां मॅडिकल दिवका आनी एम्पावरींग द स्टुडंट्स
युक्त त्या प्रकार कोरका म्हणटा आजोळच्यान आसा विश्वकोणी केंद्र ताणें ताजे एका कार्यकारी रंग ताणें एक सिलेक्ट केला ताजे खातीर जावन ताका आमी मस्त आभार जावन असं माननाय. आज तुम्ही इतली जाणां हांगा आयल्यांची केरळा दाखोवन आयल्यांची कारवार सदाशिवगड मंगळूरा कुमटा हुबळी धारवाड अशी बेळगांव अशी पुरा कडेन दाखोवन लोक आयला तांकां हांवें परत स्वागत सांगून आमी पयली पत्रिका गोश्टी केली प्रेस कॉन्फरन्स तातूंत आमगेले वृत्ती मिडिया अँड येयले तांणी आमकां मस्तीचो प्रचार दिला ताजे निमते आमी तांकां खूब आभार जावन आसा म्हणून सांगून परत एक फावटी तुमकां सर्वांक स्वागत सांगून म्हगे 2 उतरां हांगा राबयता. धन्यवाद. समेस्त कोंकणी विश्वजनांक सुरबूस अशा येवकाराच्या फुलांनी आनी उतराच्या पोशांतल्यान तांणी ती येवकाराची फुलां तुमकां ओंपिल्ली आसा ताचोच आदार घेवन आमी फुडें वतात. येवकाराच्या फुलाची भेटवण मागता कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिश्ठानचे चेअरमॅन दोतोर पी दयानंद पैमाम आयच्या सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे भौमानाधिक दिगंबर कामत मुखेल मंत्री गोंय सरकार हांकां भेटयतले. श्री प्रदीप पै विश्व कोंकणी छात्र वृत्ती निधी सचिव फुलां दिवन येवकारतात श्री टी.व्ही. मोहनदास पैमाम हांकां. पुरस्काराचे दानी टी.व्ही. मोहनदास पैमाम. कोंकणी भाषा मंडळ कर्नाटक हांचे सचिव गीता केणी श्रीमती विमलाबाई पै हांकां येवकारतात. कोंकणी लेखकनाचे एकवट कर्नाटक हाचे सचिव H.M. पेर्नाल फुलां दिवन येवकारतले प्रोफेसर प्रफुल्ल कुमार मोहंतीजी हांकां. श्री रामदास कामत यू चेअरमॅन विश्व कोंकणी शिष्यवृत्ती निधी येवकारतात V.A. पै पाणंदीकर नामनेचे उद्देजक हांकां. कोची सावन आयिल्ले श्री R.S. भास्कर अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे सचिव आयची उत्सव मूर्ती श्री महाबळेश्वर सैल हांकां फुलांनी येवकारतात. आणि कारवारचे श्री शिवानंद नाईक फुलांनी येवकारतात कोंकणी भाषा मंडळाचे अध्यक्ष श्री प्रशांत नाईक हांकां. फुलांनी येवकार दिल्लो आसा ताळयांनी येवकार दिल्लो आसा. आमी फुडें वतात. विश्व कोंकणी केंद्रा वतीन साबार तरांचे वावर चलतात. मोख एकूच साहित्य कला आनी संस्कृती ह्या मळार कोंकणी भाशेची उदरगत आनी ताचो विकास जावचो. कोंकणी साहित्याक मान हाडचे खातीर कोंकणी साहित्याची उत्कृश्टता वाडोवचे खातीर विमला वी पै विश्व कोंकणी साहित्य पुरस्कार स्थापन जाला. हावठण कोंकणी कादंबरी पूण हावठण हे कथेच्या इंग्लिशींतल्या अणकाराक राष्ट्रीय पावंड्याच्या ह्युमनस्केप ह्या मुंबयच्या संस्थेचो पुरस्कार फावो जाल्लो अशी नोंद कोंकणी विश्वकोशांत लेगीत मेळटा. पुरस्कार समितीचे अध्यक्ष श्री उदयबाब भेंब्रे हांचे कडेन मागता. तांणी मनोगत व्यक्त करचें आनी तशेंच श्री महाबळेश्वर सैल हांच्या साहित्यीक वावराची वळख करून दिवन येवकारचे. पुरस्कार ज्युरी कमिटी. माचे वेले मानेस्त भयणीनो भावानो नमस्कार. फाल्यांच्यान
गोंयचे मुक्तीचो भांगरा उत्सव सुरू जाता आनीक आयचो हो सुवाळो पळयल्यार अशें दिसता की हो भांगरा उत्सव एक विशेष आयाम घेतलो, एक विशेष डायमेन्शन घेतलो. हाजें कारण 500 वर्सां फाटीं पुर्तुगेज गोंयांत भितर सरलो आनी ह्या गोंयकारांचे पुर्वज गोंय सोडून कर्नाटकांत वचून स्थायीक जाले. आतां पुर्तुगेजाक धांवडायिल्ल्याची याद आमी काडटात आनी ह्या आमच्या गोंयकार भावांक कर्नाटकांत रावले तरी गोंयांत येवकार दितात. माननीय मुख्यमंत्री दिगंबर बाबांनी एक घोशणा केल्लीच आसा की जे गोंयकार महाराष्ट्र, कर्नाटक आनी केरळ ह्या राज्यांनी रावतात ते मूळचे गोंयकारच. आज जरी आमी तांकां कोचीकार, मंगळूरकार म्हणून वळखले तरी ते गोंयकारच. आनी हें गोंयकारपणाचें नातें चड घट्ट जावचें, जरी आमचें एक पॉलिटिकल राज्य जालें ना तरी एक कल्चरल राज्य निर्माण करपाचे दृश्टीन सगळे गोंयकारांचें नातें एकवटीत जावचें हे दृश्टीन तिनूय राज्यांनी माहिती केंद्रां गोंयची स्थापन करून गोंय आनी थंयचे वाठार हांचे मदीं सतत संपर्क उरचो असो प्रयत्न करतले. म्हजें मागणें मुख्यमंत्र्या कडेन की फाल्यांच्यान जें भांगरा वर्स सुरू जाता त्या भांगरा वर्सांत हें घडून येवचें आनी आमचें हें कल्चरल राज्याचें नातें फुडें वचचें. आमगेले कोंकणी भाशेचे सुमार 1000 वर्सांच्या इतिहासांत आमी खूब भोगलें आनी खूब सोंसलें. आज परिस्थिती बदलता. कोंकणी भाशेक 1000 वर्सांच्या इतिहासांत राजाश्रय मेळ्ळो ना, अर्थाश्रयूय मेळ्ळो ना. आज परिस्थिती बदलता, तातूंत राजाश्रय मेळपाक आरंभ जाला, पूण तो अजून खूब मेळपाची गरज आसा. आनी अर्थाश्रयूय मेळूंक लागला. माननीय मुख्यमंत्र्यां बरोबरच म्हणजे गोंयच्या मुखेल प्रतिनिधी बरोबरच हांगा आज 2 देखी आसात. माननीय श्री टी.व्ही. मोहनदास पै आनी माननीय डॉक्टर पी. दयानंद पै, जाणी आपले भाशेक, आपले संस्कृतीक, आपले अस्मिताये खातीर अर्थाश्रय दिवपाचें उतर घेतलां आनी तें फुडें व्हरपा खातीर प्रयत्न चलयला. तांकां आमचें सगळ्यांचें अभिनंदन फावता आनीक हांव मागतां की जी इच्छा तांच्या मनांत आसा आनी तांचें कार्य, ह्या कार्याक फळ येवचें तें गोमटेंच आसचें. कोंकणी भास आनी संस्कृती प्रतिश्ठानान हो श्रीमती बिमला व्ही. पै विश्व कोंकणी साहित्य पुरस्कार दिवपाचो ठरयलो तेन्ना ज्ञानपीठ पुरस्कार आनी साहित्य अकादमीचो पुरस्कार हे दोनूय पुरस्कार दिवपाची जी रीत आसा ती नदरे मुखार दवरून एक नेमावळ तयार केली. बोमानेस्त बस्ती वामन शेणै माम हांणी जें सांगलां त्या प्रमाणे नॉमिनेशन्स मागयलीं, पुस्तकां आयलीं आनी निमाणे कडेन आमच्या 5 जाणांच्या परीक्षक मंडळान एक पुस्तक वेंचून काडचें आशिल्लें. जी पुस्तकां शॉर्ट लिस्ट जाल्ली ती इतली दर्जेदार आशिल्ली की आमच्या मुखार एक कठीण प्रसंग उबो रावलो. म्हजे बरोबर त्या परीक्षक मंडळांत आशिल्ले श्री गोकुळदास प्रभू, श्री मेल्विन रॉड्रिक्स, डॉक्टर तानाजी हळर्णकार आनी फादर मार्क वॉर्डार. आमचे 5 जाणां मुखार प्रश्न पडलो की वेंचून काडचें तें पुस्तक खंयचें. सगळींच पुस्तकां बरीं, कादंबऱ्यो आशिल्ल्यो, कथांचे झेले आशिल्ले, कवितांचे झेले आशिल्ले, निबंधांचे झेले आशिल्ले आनी सगळींच पुस्तकां दर्जेदार. आमकां मनांतल्यान समाधान जालें की कोंकणी भाशेंत आज इतलें दर्जेदार साहित्य निर्माण जाता की पुस्तक वेंचून काडटा आसतना पुरस्कारा खातीर खंयचें काडचें असो प्रश्न पडटा. पूण निमाणे कडेन सगळीं जरी आमकां आवडली, सगळीं जरी बरी आशिल्लीं, सगळीं जरी पात्र आशिल्लीं तरी एकूच पुस्तक वेंचून काडूंक जाय आशिल्लें. आनी म्हणून आमचे मदीं कन्सेन्सस जालो की श्री महाबळेश्वर सैल हांची हावठण ही कादंबरी आमी वेंचून काडली. ती वेंचून काडटना एक कांय ताजीं खाशेलेपणां
नजरे मुखार दवरली आनी ती खाशेलपण अशी की ही कोंकणीतली कादंबरी एक